थळाव्यांचो विरोध आसून सुद्धा मांद्रे विलेज पंचायतीन 90 विला प्रोजेक्ट मांद्रे जुनुसवाडा हांगा येवचो हाच्या खातीर परमिशन दिली। हाचेर दुखी जावन परत एकदा थळाव्यांनी एकठांय येवन विरोध केल्लो आसा। आम्ही सगळ्या पत्रकार बंधूंक देवबरा करून म्हणतो की तुम्ही बातमी वाचून पावल्यात आणि आमकां महत्व दिलें, ताका लागून तुमकां मनापासून तुमचा देवबरा करून। आता आमचो विषय झाला, त्या विषया संदर्भात तुमकां ब्रीफ करतो। काल सांजचो आमचो एक मांद्रे युवक मंच ग्रुप आसा, व्हॉट्सअप ग्रुप आसा, त्या ग्रुपाचेर एक अत्यंत अलर्ट सिटीजनान बातमी धाडली किंवा मेसेज धाडलो की मांद्रे गावात जवळजवळ 90 विलाज परमिशन दिली म्हणून, आणि ती परमिशन दिल्याची बातमी व्हॉट्सअपाचेर सर्क्युलेट जाल्या बरोबर ती व्हायरल जाली आणि तेचेर रातभर आणि आयज दनपार मेरेन खूब चर्चा जाली। लोकांचो संताप त्या विचारांतल्यान व्यक्त जालो। आयज तेतूंतले हे जे सगळे जमल्यात ते व्हॉट्सअप ग्रुपाच्या मेसेजी वयल्यान जमल्यात, कोणी कोणाक मेसेज दिवना, सगळे आपल्या आमच्या गावाच्या तळमळीक लागून आणि गावाचा काहीतरी बरा करूया ह्या विचारान हे सगळे जमल्यात। आम्ही खंय एक नागरीक म्हणून जमलेलो असो आणि आता एक वर आमची चर्चा झाली आणि चर्चेतल्यान अनेक विषय चर्चेत घेतलेत आणि तेतूंतल्यान असं ठरला की फाल्यां सगळ्यात पयलीं तातडीन आमच्या सेक्रेटरी महोदयांची भेट घेतलो आणि भेट घेवन आम्ही जो प्रकार विलाजांक परमिशन दिला ते खंय दिल्यात, कशी लेवल आसा, त्यांची काय स्थिती आसा, दोंगर आसात, घरां आसात, काय आसा हे सगळं जाणून घेतलो आणि तांकां ते विलाज ज्या परमिशन जे ग्रांट जालें तांकां रेजोल्युशन जे पास जाला ता इम्प्लिमेंट करचा नाही, ता एक्झिक्यूट करचा नाही, ह्याच्या खातीर आम्ही त्यांच्याकडे मागणी करतलो। कारण आमच्या सगळ्या लोकांचो तांकां त्या प्रोजेक्टा संदर्भात आमकां विचार आयकून घेवचा। आमची ग्रामसभेत ठराव ऑलरेडी पास जाल्ल्यात, त्या ठरावाक कृपया पंचायतीन आमच्या बगल दिवची नाही, ताका बायपास करचे नाही, ही ओळख तांकां आमी करून दितलो आणि ही तांकां जाणविकाय करून दिवच्या खातीर आमी पंचायतीचे सरपंच आणि सेक्रेटरीची फाल्यां 12 आमी भेट घेतलो आणि ह्या आमी त्यांच्या लक्षात हाडून दितलो की ऑनरेबल MLA जी पत्रां धाडल्यात पाण्याची संदर्भात किंवा बाकीच्या काय जी प्रॉब्लेम आसात गावात तेचो सुटाव्या जाल्या बगर तुम्ही परमिशनां दिवची नाही असं जर पत्र धाडला, त्या पत्राक तुम्ही कित्याक किंमत दिवना ही आम्ही माहिती सेक्रेटरी कडेन विचारतलो। म्हणजे तुम्ही कोणाकच रिस्पेक्ट दिवपाक तुमची इच्छा ना जाल्यार मग आम्ही ताका लागून आम्ही नागरीक फुडें सरलो आणि आयज जो प्रतिसाद मेळ्ळा त्या प्रतिसादा वयल्यान आमकां दिसला की गावाच्या हिता खातीर लोकांच्या मनात जी तळमळ आसा ती तळमळ आणि वाडटली आणि ह्याचा एक मोठा रूप रहिवासी आसा। आणि ज्या वेळाचेर आमच्या ग्रुपाचेर नवीन वर्ष स्वागत समितीचेर व्हॉट्सएपाचेर आयज 6:30 पंचायती कडेन मांद्रे मेळचे जागृत नागरीक एकत्र येवपाक जाय आणि हो मांद्र्याची जी जमीन आसा ती जमीन जी आसा ही कोणाच्या बापायची न्ही, ही गांवची जी जमीन आसा ते आमच्या वडलोपार्जीत आमच्या समाजान आमच्या खातीर राखून दवरलेली जमीन आणि तेचें रक्षण करणारो जो आसा हो वयर सड्याचेर घुमुल्लो देव आसा, तेचें रक्षण करणारो गेली अनेक पिढयांचें रक्षण करणारो तो घुमुल्लो देव आसा। आमचें रक्षण करणारी ग्रामदैवत जी आसा ही भगवती सप्तेश्वर रवाळनाथ नारायण देव आसा आणि आमच्या सगळ्या सिमांचें रक्षण करणारो नारोबा आसा, आमचो आजोबा आसा आश्वे आणि आमचो हेतून भूमिका आसा आमची सावंतवाड्यात, अशें सगळे बोडकेश्वर आसा, अशें सगळे रक्षण करणारे आमच्या सगळ्या डोंगराचेर हे राखण करणारे आमचे देव जे आसा हांव त्या देवाकडच्या चरणी हांव हें करता, गाराणें घालता। जे कोण हे मांद्रे गांव सोंपोवपाक जे फुडें सरलेले आसा आपल्या स्वताच्या कुटुंबाचे 7 पिढयांचे भरपा खातीर त्या सगळ्यांचो नाश करचो आणि हो गांव जो आसा तो वाचवचो। कित्याक हो गांव जो आसा हो आमची ग्रामदैवत भगवती सप्तेश्वर रवाळनाथान गेली हजारो वर्सां राखून आमच्या खातीर दवरला। ह्या आमच्या मांद्र्या भायल्या लोकां खातीर हो गांव दवरूंक ना, हो आमच्या फुडल्या पिढये खातीर दवरला। जसो देश हो स्वतंत्र जाल्या नंतर भारतीय खातीर दवरलेलो आसा, गोवा स्वतंत्र पुर्तुगीजाक पासून स्वतंत्र जावन आदिलशाहा पासून स्वतंत्र जावन हो गोंयकारा खातीर गोंय राखून दवरलेलो आसा, तसो मांद्रे गांव जो सुद्दां जो आसा हो मांद्र्याच्या ग्रामस्थां खातीर आणि जी आतां आमची ल्हान भुरगीं आसात त्यांच्या भविश्या खातीर आसा तो। आयज पंच जर आपणाक जाय ते निर्णय जर घेवपाक जर तयार घेता आसत
जाल्यार आमी त्यांच्या विरोधान जे आसा मांद्र्याचे जागृत नागरीक जे आसा हे कडाडून विरोध करतले आनी ताका खंयच्या स्तराचेर वचून जो आसा विरोध करचो पडलो पंचायतीक जाल्यार आमी ते करपाक तयार जे आसा ते जातले आनी हेच्या खातीर मांद्र्याची एक मांद्रे बचाव समिती जर करची पडली आनी हे मांद्रेचो गांव वाचोवपा खातीर जाल्यार तेंय बी करतले। आयज हो 90 बिल्लाचो विशय येयल्लो आसा तेच्या पयलीं सुद्दां मांद्र्यान बेकायदेशीर बिल्लां मांद्र्यान घे म्हणून आसा कितकी तरी हॉटेलां आसात रिसॉर्ट आसात तांकां पंचायतीचे कसलेच परमिशन ना कसलीच एनओसी ना बेकायदेशीरपणे ती सगळी चल्लेली आसात म्हाका खबर आसा पण अशा अनेक गोष्टी हे आमचे जागृत नागरीक तरुण ग्रामपंचायतीत हो विशय प्रसादा सारखे तुषारा सारखे हे मांडीत आसा पण तांकां प्रत्येक वेळाचेर वटाण्याचें दक्षता दिल्लेलें आसा हे आतां चलचें ना सगळे तरुण जे आसात मांद्र्याचे जागृत जातले तो मागीर आमदार आसूं सरपंच आसूं पंच आसूं कोणूय आसूं पण गांवच्या रक्षणा खातीर गांवचे लोक एकत्र येवपाक जाय बायलांनी येवपाक जाय जाणट्यांनी येवपाक जाय तरुण येवपाक जाय कोणा कडेन लाचारी करपाची गरज ना तुमकां जर कोणाच्या चरणा कडेन जर वचपाचें जर आसा जाल्यार ग्रामदेवता आसा थंय भगवती आसा भुमिका आसा सातेरी आसा श्रीरामाचो मठ आसा सिद्धारुडाचो मठ आसा थंय वचा आनी तुमी त्या चरणा कडेन वचा मरे कित्याक तुमी लाचार जातात आनी हो गांव विकपाक कित्याक भायर सरल्यात आमच्या ह्या पंचायतीच्या देगेकच आमच्या मांद्रे हायस्कुलाचे गेली अनेक 60 वर्सां हायस्कूल चलयतात ते मांद्रे हायस्कुलाचे हेडमास्टर रिटायर त्याच्यार आयज बाउन्सराची पाळी येयल्या लाखांनी स्क्वेअर मिटर जागा त्याची ताका विचारी नासतना विकून उडयली ते बाउन्सर घालून त्या हेडमास्टराक सतोवपाक फाटल्या वर्सभर चालू आसा ती आयज केशीक वयतात केशीक प्रत्येक केशीक 2 लाख रुपया वकिलाक फारीक करचे पडटा म्हणजे हे गोंयच्या भायले लोक येवन गोंयकारांक येदो व्हडलो गोंयची मांद्र्याची संस्था चलोवपी मनीस ताका जर इतको त्रास जावपाक शकता आसा जाल्यार सामान्य मांद्र्याचो मनीस जो आसा ताका कितलो त्रास जातलो हो विचार जो आसा ह्या मांद्र्याच्या लोकांनी करचो गोंयच्या सरकारांनी करचो आणि ग्रामपंचायतीनय करचो तुमकां निवडून जे दिल्यात तुमचें बरें करा आमकां कांयच म्हणणें ना पण गांव विकून तुमकां दिवंक जायना अशा पद्दतीची चर्चा आयच्या ह्या मांद्र्याच्या मिटिंगेन जाल्या अशें आमकां एक सांगपाचें आसा चेडवाक घेवन पालयन करचें पडटलें मांद्रे गांव महाराष्ट्रान रावचो पडटलो खंय तरी गांवान वचून कित्याक हे दिल्लीकार येतले फाल्यां सकाळीं म्हाजे चेडूं व्हडले येतले ताका रस्त्यार गाडी चलोवंक मेळची ना ताका रस्त्यार भोंवपाक मेळचें ना फ्रिडमान त्याच्या खातीर म्हाका पलायन करचें पडटलें अशें खूब जाण आपूय पलायन करतले ह्याच रिजना खातीर कित्याक हे सगळे भायले येतात हे बाउन्सर येतात दिल्लीकार येतात ते कोणाचे आयकनात ते सेंट्रल मिनिस्टर आसतात ते डायरेक्ट वयल्यार प्रेशर घालतात सीएमाचे आनी मागीर सीएम कितें करता पुलिसांचे प्रेशर घालतात ताका बाबा बंद करूं नाका ताका प्रायवेट गाडयेन तुमच्या प्रायवेट गाडयेन ताका पळयात म्हणून पुलीस स्टेशनांतले लोक येतले प्रायवेट गाडयेन पळयात म्हणून हे आमचे सीएम करता आनी ते कोणाच्या प्रेशराक वयल्या दिल्लीकारांच्या प्रेशराक दिल्लीकार कोण सेंट्रल मिनिस्टर ताका लागून सांगता सगळ्या गांवकारांक विनंती लास्ट विनंती आतांच टायम आहा आमचे कडेन एक जावपाचो आनी मागीर जावपाक ना फुडली जनरेशन जावची ना आमकांच करूचें पडटलें जर फुडली जनरेशनाक गांवांत दवरतली जाल्यार आमकां रावचें पडटलें हांव उबें आनी एक पॉयंट सांगता की आतां TCP जे परमिशनां दिता विलाज तेंचेर एक्चुअली मेन्शन केल्लें आसता की ग्रामपंचायतीन एन्श्योर करपाचें आसता की जे पब्लीक इन्फ्रास्ट्रक्चर आसता जशें की उदीक लायट आनी गार्बेज मॅनेजमेंट हें एन्श्योर करपाचें आसता ऑफिशियली पंचायतीन आनी मागीर तांकां परमिशन दिवपाचें आसता पूण तशें हांगासर जायना जे बेश्टे पॉयंट येतात ते करून जस्ट रीड आउट जातात ते रेजोल्युशन पास करतात तितून लोकल पंच मेंबराचो ताका हें आसा म्हणजे तो इनवॉल्व करिना कित्याक दुसऱ्या पंच मेंबर ताका प्रायमरी आसता आनी सेकंड करता तो असले विशय जाल्ले आसा ते जावपाक जायना एक्चुअली कित्याक वॉटर आनी मेन म्हणजे आनी एक मुद्दो आहा की उदकाचो जो WRD मिनिस्टर आहा तेणी असेंब्लीन खुद्द सांगलेलें आहा की मांद्रे गांव हो 15% ऑलरेडी डेफिसीट आहा उदका खातीर तरी जावन हे स्विमींग पुलाक जे परमिशनां दिता ते फुडें कशें कितें जातलें तें आमकां खबर ना कित्याक स्विमींग पुलां हांगासर जाली की तेचें उदीक काडटले ते ग्रावंड वॉटरासूनच एक्सट्रॅक्ट करतले सो तेतून आमकां खूबच आनीक डेफिसीट जावपाची शक्यता आसा सो ते सगळें स्टॉप जावपाक